इश्टानो, आता आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. जी खबर आतां हांव तुमकां सांगतलों ती खरी खबर म्हजी आवयन म्हाका सांगलेली. एक फावटी हांव म्हज्या आवय बापायच्या घरा गेलो. तेन्ना आवयन उलयता उलयतना म्हणलें, कांय दिसा फाटीं हांगा आमच्या शेजारा एक मजेदार घडणूक घडली अशें तिणें म्हणलें. हांवें तिका विचारलें, मामा कसली घडणूक? ती म्हणाली, तूं जाणाय आमचे शेजारी एक कुटुंब आसा, ती हिंदू गाडेंकारां आनी बाकी सगळो लोक आसा तो हरिजन, ताका आमचो क्रिस्तांव लोक तांकां म्हार म्हणटा. आनी आमच्या घरा एक बांय, खोल बांय ती. तशेंच आमची शेजारी ती गाडेंकारां रावतालीं, गाणिगा तांचें आडनांव. तांकां एक बांय आसली खोल. आनी वो हरिजन लोक आसा तांकां बांय ना, तांकां थंय रस्त्या कुशीन एक सरकारी बांय, ती सुद्दां बांय खोल. आनी त्या गांवांत, आमच्या गांवांत अशें ल्हान गांव तो, पंचायतीचें उदक तुका येता अशें कांय ना, फकत बांयचेंच उदक लोक वापरतालो. आनी ते सरकारी बांय फकत हो हरिजन लोकूच वापरतालो, दुसऱ्यांक तांच्यो बांयो आसल्यो घरांनी. पूण गिमांत अशें जातालें केन्नाय ते सरकारी बांयचें उदक सुकतालें, तर तांकां थंय उदक ना. मागीर आतां कपडे धुवपाक आनी कितें धुवपाक खंय तरी व्हाळा कडेन गेल्यार उदक मेळटालें, पूण पिवंक उदक नाका. पूण तें पिवचें उदक जाय म्हणून एक ती हरिजन कुटुंबांतली ही आमचे शेजारी गाणिगार आयलीं खंय. पूण ती गाणिगा अस्तरी आसा ती हांकां बांयक हात लावंक दिना. तिणें आपलो कोळसो घेवन, आपली दोरी घेवन उदक ओडूंक जाय आनी मागीर तांकां दिवंक जाय त्या हरिजनांक. आनी तांकां खूब वेळ राखून रावचें पडटा आनी बांय खोल, तें उदक काडपाकूय त्रास. अर्दें वर, एक वर राखून रावचें पडटालें खंय एक दोन कळशे उदक मेळपाक. तेन्ना ती हरिजन अस्तोरी एक दीस खंय आमगेर आयली आनी आमच्या आवयक तिणें म्हणलें, खंय बाय म्हाका इल्लें उदक दिशी, एक दोन कळशे. म्हज्या आवयन तिका म्हणलें, खंय पळय म्हजी बांय आसा, म्हजी दोरी आसा आनी म्हजो हांगा भरलेलो कोळसो आसा. तुजो कोळसो म्हज्या बांयंत घालूंक हांव तुका दिवची ना, कित्याक तो कितलो नितळ आसा, कितलो मेळो आसा म्हाका खबर ना. तूं अशें कर, अळे म्हजो हांगा भरलेलो कोळसो आसा, तो घे आनी हें उदक तुज्या कोळशांत घाल आनी वो रिकामो जाल्लो कोळसो घेवन वच म्हजे बांय लागीं. आनी तुका कितलें उदक जाय तितलें काडून तूं व्हर आनी शेवटाक जो म्हजो कोळसो आसा तो भरून हाडून हांगा दवर. ती हरिजन अस्तोरी इतली खुशाल जाली खंय, कित्याक आमच्या गांवांत तांकां लोक बांय आपडूंक दिना, चड करून हिंदू लोक तांकां दिच ना. एकदम खुशाल जाली, दिनवाशी जाली आनी ती सदां येवन तिणें आमचो कोळसो घेवप, तांतलें उदक आपल्या कोळशांत घालप, मागीर तो आमचो कोळसो वापरून बांयतलें उदक काडप, आपणाक जाय तितलें उदक व्हरप आनी मागीर तो परत्यान भरून हाडून हांगा दवरून ती वेताली. एक दीस ती आयली खंय आनी म्हज्या आवयक म्हणूंक लागली, बाय बाय तुका एक खबर सांगता. हांवें म्हणलें, काय कसली? बाय ही खबर मजेदार खबर. कसली खबर?
बाय ती पळय शेजार नसाने तुमची आनी म्हजी ती गाणी गा, ती म्हाका आपल्या बांयक हात लावंक दिना तें जालें. उदक दिवपाक सुद्दां कितलें म्हाका रडयताली. कित्याक आमी जाती भायली म्हणून तांची बांयक अशुध्द जाता अशें ती म्हणटाली. हांवें म्हणलें की आतां कितें करुया, तें तांचें चिंतप. हांव तशें कांय मानिना. बाय तुका सांगता, काणी सगळी सांगून जावंक ना, अर्दीच जाली. हांवें म्हणलें की आनी कितें उरलां तर. बाय अशें जालें काल आमचे सुणे तांचे पांयन पडलें दिसता आनी मेले. आनी आमकांय खबर ना आनी तांकांय खबर ना. रातचे पडले आसतले आनी त्या बांयंत थंयच मेले. गाणी गा बायल दुसऱ्या दिसा बांय कडेन गेला, कितें पळयतली उदक काडटना, थंय सुणें मेला. अरे आकांत. मागीर पंप हाड कोणाचो, तें सगळें उदक भायर काड, त्या मेल्ल्या सुण्यांक भायर काड, मागीर भटाक हाड आनी पुजा कर आनी हें सगळें जालें. बाय तिका जालें ना तें बरें जालें. तिका आमी नाका, आमी मनीस न्हय, आमी म्हारांची न्हय, आमी हरिजन न्हय, पूण ती आमकां हिणसायताली न्हू, आमकां सकयले नदरेन पळयताली न्हय. आतां आमचें सुणें बांयन पडलें तेन्ना ती अशुध्द जाली ना. हांवें म्हणटा हांव कितें म्हणूं. आपूण खंय अशें हांसली आनी वगोर रावली. हें पळया, ह्या आमच्या भारत देशांत चडांत चड वायट आसा तर जाल्यार ही जाती वेवस्था. आनी हांव हें खंडन करीत आयलां. हिंदू धर्मांत खुबश्यो गजाली बऱ्यो आसात, दुबावूच ना, पूण एक वायट आसा तें तांच्या DNA रक्तांतच आसा म्हणल्यार जाता, जाती वेवस्था. जाती वेवस्था देवान करूंक ना. ही मनशान आपल्या स्वार्था खातीर केल्ली आसा. आमी सगळीं मातयेंतलीं मनशां मातयेक वेची, मागीर कोण तकलेची, कोण हाताची, कोण पांयांची आनी कोणी एकदम सकयली. असलें कित्याक चिंतप आमकां जाय? हें कित्याक जाय? मनशाक वालोर दिवं ना, पूण सुणें बांयन पडलें आनी मेलें तेन्ना अशुद्धपण आयलें ना. उदक रिकामें करून मागीर भटाक हाडून केल्यार सगळें शुद्ध जालें. कसलें पळया पिशें चिंतप. हें चुकीचें चिंतप जे मेरेन आमच्या देशांतलें वचना ते मेरेन आमच्या देशाक फुडार ना. पळय आमच्या देशांत कितें चल्लां. बलात्कार, अत्याचार कोणाचेर चलता. आमी वयले जातीचे म्हणची तांच्या बायलांचेर, तांच्या चलयांचेर जाता, तांचेर जाता अन्याय ना. जाता तो ह्या दलीत वर्गाच्या लोकांचेर. म्हणजे आमच्या देशांत उंचलो आनी सकयलो. दलीत म्हणल्यार आमी सगळीं दलीतच, कित्याक आमी मातयेची मनशां ना. वय सगळ्या एकेच जातीन घालुया न्हू, सगळ्यांक वयले जातींतूच घालुया. अशें कित्याक जायना? हांव म्हणटा जाती वेवस्था नाका. आमची जात एकूच, मनशांची जात. मनशापण आसूंक जाय. आज आमच्या देशांत मनशापण ना. मनशापण उणें जायत जालां. हाका लागून हो देश आमचो असल्या हाका पावला. प्रगती म्हणजे फकत कितें दुडू जाले, रस्ते बांदले, पूल बांदले आनी चंद्राक रॉकेट धाडलें, ही प्रगती म्हणूंक जायना. ती भायली प्रगती. पूण आमच्या मनाची, काळजाची, जिविताची प्रगती ह्या देशांत आजून जावंक ना. तर दर एका मनशान जर निर्धार केलो हांव दुसऱ्यांक म्हजे प्रास सकयलो सकयली म्हूण चिंतचो ना आनी तसली वागणूक दिवचो ना. कोणूय जावं, खंयच्याय धर्माचो जावं, खंयच्याय गांवचो जावं, तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण, असलें जेजूचें चिंतप पसरतलें तेन्ना आमी खरी मनशां जातलीं. हांव अशें सांगूंक सोदिना सगळ्यांनी क्रिस्तांव जावंक जाय. ना ना ना, सगळ्यांनी बरीं मनशां जावंक जाय. सगळीं म्हजी भाव भयणी हें चिंतप आनी असली वागणूक ती आमच्या जिविताची
चाल जावंक जाय. तेन्ना जातलें तेन्ना मात्र आमी म्हणूंक जाता भारत देश हो पुरातन देश, व्हड संस्कृतीचो देश अशें म्हणूंक जाता. आतां आमी आदल्या काळाच्यो काणयो सांगून आमच्या देशांत तें आसलें, हें आसलें, तें आसलें. आतां कितें आसा? म्हणटच ही जाती वेवस्था काडून उडोवपाची जबाबदारी दर एका नागरिकाची. म्हज्या आवयन ती सुरवात केली. आमकां भुरग्यांक ती देख दिली. हांवूय जाती वेवस्था पळयना. कोणाक दुबळ्या गरिबांक आदार करतना हांव कसलेंच पळयना. तांकां आदार करूंक जाय, करुया. कित्याक ती म्हजी भाव भयणी. तर सगळीं आमी असल्या चिंतपाची मनशां जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.